मोगाच्यानो वो वेळ शिपेंतली मोतयां आयकुनचो. एका ल्हान शारांत एकली आवय आनी तिची धूव जियेताली. त्या वेळार मोबायल नासलो आनी तांच्या घरा फोनूय नासलो. एक दीस सांजेर ती चली आपल्या इश्टिणीक मेळूंक येता म्हणून गेली. 7 जालीं, 8 जालीं, ती आयली ना आनी आवय सारकी आकांतली. खंय गेली काय म्हजी धूव, आजून येवंक ना, आतां खंय सोदूं हांव तिका, अशें ती चिंतूंक पडली. सुमार 9 वरांचेर ती चली येता, बरी मजेन आसा आनी आवय रागान तिका म्हणटा, इतलो वेळ तूं खंय गेल्लें? तूं जाणा तुका लागून म्हाका कितलो ताण जालो तो. हांव तुका खंय सोदूं? तेन्ना ती चली शांतपणी म्हणटा, मामा कित्याक बेश्टी रागार जाता तूं? हांव म्हजी इश्टिणीगेर गेली. थंय म्हाका म्हजी आनी एकटी इश्टीण खूब वर्सांनी मेळ्ळी आनी आमी गजाली करीत रावल्यो. आनी गजाली जाता जाता जाताना आमकां वेळ जाल्लो कळ्ळोच ना. आनी म्हाका मागीर लक्षांत आयलें, आतां वरां रातीचीं 9 जायत आयलीं. हांव धांवून धांवून आयलीं. चल म्हाका आतां भूक लागल्या. कितें रांदलाय तुवें? जेवंक वाड. अशें ती म्हणाली. तेन्ना आवयचो राग मातसो देंवलो. आतां हातूंत चूक कोणाची तें आमी पळोवचे नदरेंतल्यान आसा. आतां ते चलयेची चूक अशें कांय जाण म्हणटात. ती चली गेल्ली, तिणें वेळार येवंक जाय आसलें, रातचो वेळ जाला, तिका खबर ना, तितल्या वेळार कित्याक वचूंक जाय गजाली मारूंक, अशें कांय जाण म्हणटात. आनी कांय जाण म्हणटात, बेश्टी कित्याक आवय पिकार जाला गरजे भायर. तें चलयेन सांगलें न्हय, आपूण इश्टिणीगेर गेल्ली आनी थंय आनी एकटी इश्टीण मेळ्ळी खूब वर्सां आदली म्हूण आमी गजाली मारीत बसलीं. वेळ पासार जाल्लो आमकां कळ्ळोच ना. हातूंत आतां आवयची पुरती चूक ना आनी धुवेची पुरती चूक ना म्हणूं येता. पूण चूक आसल्यार दोगांयची इल्ली आसाच. आतां चलयेची कशी चूक? बाबा रातचो वेळ, घरांत तुमी दोगांच, तूं आनी तुजी आवय, तूं वेळ करून घरा गेली जाल्यार आवयक हुस्को जावचो ना. ती खंय म्हूण सोदतली तुका ह्या रातीची. देखून ते चलयेन वेळार घरा येवंक जाय आसलें. आनी ती आमची आदली पद्दत. आतां सगळें बदल्लां. आतां कोणीय खंयच्याय वेळार खंय भोंवता. सोडुया आमी ती गजाल. आतां आवयची हातूंत इल्ली चूक आसा. कितें धूव कितें सदां येता आनी रातीक वेळ करून येता तर ती गजाल वेगळी आसली. आज एक दीस अशें घडलें. पयलो आवयक जालो तो हुस्को, मागीर हुस्को आसलो तो रागान बदल्लो. देखून ती धुवेक पयलें विचारून समजून घेवचे सुवातेर ती रागान पेटली. आतां आवयन बरें धुवेक विचारूंक जाता आसलें, वा मातसो ताळो उबारून विचारूंक जाता आसलें, इतलो वेळ खंय गेल्लें तूं? कितें करतालें? अशें करूंक जाता आसलें ना. आयलें म्हणटा ती तापली. आमच्याय जिवितांत आमी एक एक पाटी हे चलये भशेन वागता आनी एक एक पाटी हे आवय भशेन वागता. जेन्ना आमी कितें एक एक पाटी करता ताचो परिणाम दुसऱ्यांचेर पडटा. जीं कोण आमच्या घरांत आसा तांचेर पडटा. देखून घरांतलीं आमी भायर वतना आमी सांगून वचूंक जाय आनी वेळार घरा येवंक जाय. तें येना जाल्यार घरांत आसल्यांक, चड करून जीं जाणटीं मनशां आसतात तांकां हुस्को जाता, तांकां खंत जाता. हें आमी चिंतूंक जाय. हें आमी चिंतना, आमी फकत आमचें चिंतता. केन्ना केन्ना आमी ते
आवय भशेन वागता. दुसऱ्यांक समजून घेवचे पयलीं, तांकां विचारचे पयलींच आमी तांचेर तापता आनी मागीर तांणी जाप दितच आमकां दिसता चे हांवें केल्लें सारकें अशें आमी चुरचुरता. सदांच आमी जिवितांत शांतपणी विचार करूंक चिंतूंक जाय. शांतपणी विचार करून जातच मागीर कितें सांगूंक जाय तें सांगूं येता. आतां आवयन धुवेक बऱ्या भशेन सांगूंक जाता आसलें, पण अशें तूं आनी फुडें करिनाका, आतां जालां तें जालें. फाल्यां पासून तूं तुजी इश्टिणी मेळूंक वेताय वा कोणाक मेळूंक वेताय, वेळार वच आनी वेळार घरा ये अशें आवयन सांगूंक जाता आसलें. पूण आवयन तें केलें ना. म्हणटच एक ल्हानशें घडीत, पूण ह्या ल्हानशा घडिताक लागून आमचो संबंद बिगडूं येता, तो तुटूं येता, फुटूं येता. कित्याक आमी केन्ना कोणाचेर तिडकेन वा रागान उलयता, मागीर थोड्या वेळान आमी जें कितें आमी उलयलां तें विसरता. पूण आयकल्लीं मनशां आमी उलयल्लें विसरनात. ती आपल्या ती काळजान मतीन जगोवन दवरतात आनी मागीर तांकां आमचो राग येता, आमची तिडक येता. ती आमचे थावन काळजान थावन इली इली पयस वतात. म्हणटच आमी पयले सुवातेर जबाबदारेन वागुया. आमकां एक जबाबदारी आसा. आमी चार चौगां मदें जियेता, आमी एका कुटुंबान जियेता, एका घरान जियेता. म्हणटच आमी एक एकली न्हय. म्हणटच एक जबाबदारी घेवन एक जबाबदारेचें शिस्तीचें जिवीत आमी जिवुया. आनी अनेक वाटेन आमी हेरांक समजून घेवया. उठल्या बसल्याक आमी कोणाचेर तापचें न्हय, तिडकेन उलोवचें न्हय. तशें केल्ल्यान आमचे मतीची शांती पाड जाता, आमचो संबंद बिगडटा. तर आमी एके वाटेन शिस्तीचीं मनशां जावया आनी आनेका वाटेन दुसऱ्यांक समजून घेवन शांतीन उलोवचीं आनी वागपाचीं असले चालीचीं मनशां जावया. देव बरें करूं आनी मोग आसूं.